दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. सोम्या तुझ्या मंदिरात पावल्या, अर्घा स्तुती गावच्या जमल्या. हसिता वनिता नाव तुझे वाकता, तुझीच राजवटकी पदवी महिमा ससना ससना. असून गायता सृष्टी रचणारा, वर्णन गायता सर्वोद्वेदारा. अनंत महिमा त्रिएक देवा, बापा पुता पराक्लिता. सोम्या तुझ्या मंदिरात ये पावल्या, अर्घा स्तुती गावच्या जमल्या. हसिता वनिता नाव तुझे वाकता, तुझीच राजवटकी पदवी महिमा ससना ससना. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सांजुदाचें पुनशेत पक्षीगिरे हांगासर मंगळाराचें जावच्या नव्यानेचा ह्या मिसाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं ह्या पुंतळाक आमकां हांगासर येवंक साथ दिना आनी ह्या इगर्जेंत मिसाचें बलिदान भेटोवंक साथ दिना, देखून हें मिसाचें बलिदान तुमचे खातीर आमी भेटोवचें जावन आसा. माध्यमा मुखांत तुमच्या तुमच्या घरांनी, तुमच्या तुमच्या सुवातेंनी हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी सांजुदाची विशेश मजत आनी कृपा मागोवंक विशेश करून ही मांडावळ आमी केल्या. ह्या भक्तीक देवस्तुतीक तुमकां मोगाचें आपोवणें आमी दिता. भक्तीपणान सगळ्या देवस्तुतेंत वांटली जावन हे मिसाचें बलिदान नवें तशेंच सक्रामेंताच्या आराधनांत वांटली जावंक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. भक्तीन सांगाता मेळया आनी हो संभ्रम आमी चलोवया. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आधुनीक परिस्थितींत, भोव संदिग्ध परिस्थितींत आमी आसा. कोरोना व्हायरस पिडा चिनांत ती सुरू जाल्ली, अख्ख्या संवसारा विस्तारल्या आनी आमच्या गांवाकी ती बळान लागल्या. ह्या दिसांनी आमच्या गांवांत सडीत आनी सडीत संख्यान लोक ह्या पिडेक वळख जाता. ह्या संदर्भार देवाची कृपा सकत मागची आमी गरज आसा. देखून आयचें देवाचें उतर म्हणटा, हांव फकत संवसार पातस मात मागिना, मगर ह्या म्हज्या भाव भयणी पासो, प्रत्येक धर्मदुतां पासो, ती सिसां पासो ती मागता. म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता आसतना आमी एकामेका खातीर मागोवंक आयचें उतर आमकां उलो दिता. आमी फकत म्हजे खातीर मात्र न्ही, तुजे खातीर मात्र न्ही, हर एकल्या खातीर मागची गरज आसा. राष्ट्रां खातीर, सरकारां खातीर, अधिकाऱ्यां खातीर, पवित्र सभे खातीर, धर्म भाव भयणी खातीर, सर्व पवर्ती लोकां खातीर आनी सर्व परसां खातीर मागची गरज आसा. एकामेका सांगाता मेळया, आमची मागणी गोंतया, देवाची काकूळत, देवाची कृपा आमची करून घेवया. तसो स्वामी जेजू क्रिस्त दुबळ्या धाकट्यांचो दातार आमकां आशिर्वादांनी भरून दी, बेसांवान नेटोवन दी म्हूण आमी विशेश करून ह्या मिसा वेळार, नव्याना वेळार, आराधना वेळार आमी मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी उळकून घेवया. इतर काळजा मनांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. कळसान तावन दुखदन बोगसाणे मागतल्या बोगसाणे दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्यांक काकूळत कर, सोम्या काकूत कर, तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय. क्रिस्ता काकूळत कर, क्रिस्ता काकूत कर, आमचे गती विनंती करच्या तूं देवापाच्या उजव्या बसलाय. सोम्या काकूळत कर. सौम्या काकूत कर. सर्व पदवेता देव आमची काकूळत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. एक घडी दोळे धांपया. आमचे सर्व इरादे, सर्व गरजो, सर्व आशा अत्रेक देवा मुखार आमी दवरया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, भगवंत धर्मदूत सांजुतात देवा वरी तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर आनी अशें अख्ख्या प्रतिमेचे तुजी पवित्र सभा वाडत वसूं हें आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदत्ताच्या कृत्य पुस्तकांतले वसाप तवल पावलान मिलेते तावन एपेजाच्या पवित्र सभेच्या मालगड्यांक आपोवंक धाडले. ते आयलेल्या वेळार तांचे लागीं ताणें अशें म्हणलें, आसिया प्रांत्यांत हांवें मेटा दवरल्या त्या दिसा तावन तुमचे मदें हांव कशें जियेला तें तुमी जाणात. जुदेयांच्या शिमत्र्या निमती म्हजेर आयलेल्या सर कश्ट मदें ल्हानविकायेन आनी दुकां घालून देवाची हांवें सेवा केली. तुमच्या बऱ्या पडटा तें कसलेंच हांवें तुमचें तावन फाटीं दवरलें ना, बगर तुमकां हांवें तें कळीत केलां आनी परगट जाग्यांनी आनी घरान घर वचून तुमकां हांवें तें शिकयलां. जिली बदलून देवा तें परतूंक आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता सत मानूंक जशें जुदेयांक तशें हेर जातीच्यांकी हांवें उलो दिला. आतां पवित्र आत्म्याच्या बलान लागून हांव जेरुजलेमाक वेता आनी थंय म्हाका कितें घडोवंक आसा तें हांव जाणा. पूण बादाड आनी कश्ट म्हाका तयार आसात म्हणून पवित्र आत्म्यान हर एक शहरांत म्हाका कळयत आयला. तरी पूण म्हज्या जिवाची हांव कांयच पर्वा करिना वा कासाची मोल ताका बांदिना. देवाच्या कृपेचे सुवार्थेक साक्ष दिवंक सोम्या जिजूतावन म्हाका मेळ्ळा तें मुनियरपण आनी म्हजे जिणयेची दाव हांव शेवटाक पावयल्यार पुरो. हर एक उतर तुमचे मदें भोंवून देवाचें राज्य परगट करीत हांव गेला वय. पूण ह्या फुडें तुमचे मदले कोणूच परत्यान म्हाका पळोवचे नात म्हूण हांव जाणा. देखून तुमचे मुखले बचावेचे संबंद जाल्ल्या शक्ती विशयान आज तावन हांव जबाबदार न्हय म्हूण हांव तुमकां आतां स्पश्ट सांगता. कित्याक देवाची सगळी मांडावळ तुमकां परती कळीत करूंक हांव कांय फाटीं सरलो ना. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या माना गीताया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या माना गीत गाया. पृथ्वीच्या देवा तुझ्या उदारपणान येतेस पावस तुवें धाडलो. करपून गार जाल्लो तुजो स्वंत गांव नव्यान सुफळ केलो. थंय तुज्या परचे बिडार बांदलें. तुज्या उदार मनान दुबल्या धाकट्यांक म्हणून तुवें तयार केलें. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या माना गीत गाया. दिसान दीस आमचो हारभार घेतलेल्या देवा जावं महिमा. आमकां सांबाळ व्हरतलो देव तो. कसलो देव आमचो ताच्या हातांत आसा आमचें तारण. वय सर्वेस्पोर आमचो देव मोरनांतली आमकां निवारूंक शकता. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गाया, पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गाया. सर्वेस्पोराचय, सर्वेस्पोराचय, सर्वेस्पोराचय जय. हांव बापा लागीं मागतो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. सर्वेस्पोराचय, सर्वेस्पोराचय, सर्वेस्पोराचय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचेय सोवे आसूं. भाग्यवंत जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजू आपली दिश्ट सर्गाक लावन म्हणालो, बापा येवंक आसलेली घडी पावली, तुज्या पुतान तुका महिमा दिवच्याक तुज्या पुताक महिमेवंत कर. तुवें ताच्या आदीन दिल्ल्या समेस्तांक ताणें सास्तीक जिवीत दिवचे खातीर तुवें ताका सगळ्या मनशा कुडाचेर अधिकार घालाय. तें सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवन हांव तुजी महिमा संवसाराक परगटली. बापा, संवसाराच्या आरंभादी तुवें तुजे सवें म्हाका आसले ते महिमेन म्हाका आतां तुजे मुखार महिमेवंत कर. तुवें संवसारांतलें विसून काडून म्हाका दिलाय तांकां तुजें नांव हांवें कळीत केलां. ते तुजे असले आनी तांकां तुवें म्हाका दिले. तुज्या उतराक ते काल जाल्यात. म्हाका तुवें दिल्लें तें सर्व तुजें तावन आयलां म्हूण आतां ते जाणा जाल्यात. कित्याक तुजें तावन हांव कितें शिकलां तेंच हांवें तांकां दिलां. तांणी तें घेवन तुजें तावन हांव आयिल्लो खरें म्हणून ते समजल्यात. अशें तुवेंच म्हाका धाडलाय म्हूण तांची पातयेणी. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत हांव मागिना. तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासत हांव मागतां. म्हजें आसा तें सगळें तुजेंच, तुजें सगळें म्हजेंच. म्हजी महिमा तांचे मारिफात परकट जाता. ह्या फुडां हांव संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात. हांव तुजे सरशीं फाटीं येता. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, मध्यस्थ, इंग्लिशांत मिडिएटर म्हणटा आमी. संवसारी आमच्या जिवितांत कसलेंय काम जायचें जाल्यार थोड्या मध्यस्थांची आमकां गरज आसा. आर टी ओ ऑफिसाक गेल्यार थंयसर आमचें काम जायचें जाल्यार जायते जाण मध्यस्थ आसात. कांय तरी आमकां खंयच्योय टिकेट्यो, रेल्वे टिकेट, फ्लायटाची टिकेट, बसांची टिकेट जाय जाल्यारय ताका मध्यस्थ आसात. कांय तरी व्हडल्या राजकीय मनशांक मेळचें जाल्यार तांकां भेटोवंक थोडे मध्यस्थ आसात. कांय थोडे आमकां सरकारी अनुदान मेळत जायत जाल्यार तें जोड घेवंक दिवच्याक जायते मध्यस्थ आसात. हे मध्यस्थ कितें करतात, म्हजे तर्फेन दिवचे लागीं उलयतात. म्हजे तर्फेन आनी सरकारा तर्फेन सरकारा मदें संवाद चलयतात आनी म्हाका फायदो जोड दिवचे बरी करतात. कोर्टांत वकील मध्यस्थ जावन काम करतात. जड्जा मदें आनी अपराध्या मदें असो मध्यस्थ आपल्या क्लायंटाक, आपल्या त्या कक्षीदाराक बचाव करच्या दिशेन कक्षीदार तर्फेन तो जड्जा लागीं उलयता आनी जड्जाची काकूळत, जड्जाची दया आपल्या कक्षीदाराक मेळचे मेळचे दिशेन तो उलयता, एक मध्यस्थाचें काम करता. हे सगळे तात्कालीक मध्यस्थ तांचें काम जाता पर्यंत आसचें तसलें, कांय तरी फीज फीज दिता म्हणून काम करचें तसलें, कांय तरी तांचे जावन कांय तरी इल्लोसो फायदो आपणा मेळटलो म्हणल्यार त्या दिश्टीन मध्यस्थपणाचें काम करचें, कांय तरी इल्लेशें कमिशन मेळटा म्हणून त्या दिशेन काम करचें तसलें मध्यस्थ. पूण आमकां हांगासर आसा एक खरो मध्यस्थ, खरो मिडिएटर हांगासर आसा आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. हो जेजू क्रिस्त एक खरो मध्यस्थ, देव आनी मनशां मदलो एक खरो मध्यस्थ, खरो मिडिएटर देवा आनी मनशां मदलो. आनी आज आयच्या सुवातेन आमी पळयता हो मध्यस्थ कितें करता, आपल्या सिसां पासत, आपल्या परजे पासत देवा लागीं विनंती करता, देवा लागीं तो विनंती करता आनी ह्या परजेक आशिर्वाद दिवंक, ह्या परजेक बचाव करूंक, ह्या परजेक बेसांवांनी बरोवंक उलो दिता. तो सर्गाक दिश्ट लावन तो बापा लागीं आपल्या महिमेवंतपणाक उबार म्हणून बापा लागीं तो विनंती करच्या संदर्भार तो आपल्या सिसां खातीर विशेश करून देवाची कृपा मागता. कित्याक म्हळ्यार पुताक महिमेवंत करूंक विनंती करच्या ताका तो म्हणटा, सर्वेस्परा देवान आपणाच्या आदीन दिल्ल्या समेस्तांक सासणीक जिवीत दिवचे खातीर सर्गीच्या बापान सगळ्या मनशा कुळाचेर जेजू क्रिस्ताक अधिकार दिलो आनी ह्या अधिकारा मुखांत सगळ्यांनी सासणीक जिवीत जोडीचे म्हणून देवाची आशा. आनी सासणीक जिवीत जोडीचे जाल्यार खऱ्या देवाक आनी त्या देवान पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें तें काम मनशान करूंक जाय. आनी हें काम सोंपोवंक जेजूक देवान धाडलेलो आनी शबीतान जेजून तें काम सोंपयलें. आनी त्या पासून आतां जेजू पाटी बापा सवें भायर सरला आनी ह्या महिमेक तो उबारतना, महिमेक तो चडतना तो आपल्या सिसां पासून मागता. तो म्हणटा, तुवें संवसाराचे संवसारांतलें विसून काडन म्हाका दिलां त्या म्हज्या पाटलावदारांक तुजें नांव हांवें कळीत केलां. ते तुजे सवें आशिल्ले तांकां तुवें म्हाका दिलें, तुज्या उतराक ते काल जाल्यात आनी म्हाका तुवें दिल्लें तें सर्व तुजें तावन आयलां म्हूण तें आतां जाणा जाल्यात. सीस आतां फाटल्या 3 वर्सां तावन म्हज्या तोंडांतलें उतर आयकून म्हज्यो करण्यो पळोवन ते तरबेत जाल्यात, ते बलिश्ट जाल्यात. कित्याक तुजें तावन हांव कितें शिकलां तेंच हांवें ह्या म्हज्या सिसांक, ह्या म्हज्या परजेक कळीत केलां. तांणी तें घेवन तुजें तावन हांव आयिल्लो खरें म्हूण ते आतां समजल्यात, तांकां आतां दुबाव ना, ते स्वस्थ जाल्यात. कित्याक पुनर्जिवंतपणाचो तो अनभोग तांणी जोडला. हांव मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हणलो तो संतोश ताका आसा. त्या नव्या स्पिरितान ते आसात, त्या नव्या भावार्थान ते आसात आनी ते परगट करूंक व्हड्या उमेदीन ते राखून आसात. देखून म्हाका तुवें धाडलाय म्हूण तांची पातयेणी ती खरी जाल्या, ती दृढ जाल्या. देखून तांचे पासत हांव मागतां, तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत हांव मागना म्हणटा तो जेजू. कित्याक म्हळ्यार ह्या निरपराधी शिश्यां पासत हांव मागतां. कित्याक हे सत गजाल ते संवसाराक कळीत करूंक आतां भायर सरल्यात. हांव तांकां सांडून हांव तुजे सरशी फाटीं येता, पूण ते संवसारांत आसात. हें काम करच्याक आपलें कमर तांणी बांदलां, पांयांक तांणी मोचे घाल्यात, हातान बेतकाटी धरल्या आनी भायर सरल्यात. ते खंयसर भायर सरल्यात? सुण्या वागटा मदें शेळयो कशें भायर सरल्यात. ही बरी खबर परगट करच्याक ते भायर सरल्यात, भायर सरल्यात. कशें हांव तुजे आनी ह्या परजे मदें मध्यस्थगी तशें म्हज्या आनी लोकां मदें मध्यस्थ जावन ते भायर सरल्यात आनी मध्यस्थ जावन ते भायर सरल्यात. म्हजी वळख परजेक दिवच्याक आनी ह्या मुखार तुका महिमा हाडच्याक त्या वावराक ते भायर सरल्यात. देखून तांचे पासत हांव मागतां, हांव मागतां तांच्या पासत, संवसारा पासत मागना, कित्याक म्हज्या आदीं दिल्ल्या सर लोकां पासत हांव मागतां. देखून देखून बापा म्हजें आसा तें सगळें तुजेंच, तुजें आसा तें सगळें म्हजेंच म्हूण ते जाणा जाल्यात. तुजी महिमा संवसारा परगट करच्याक ते आतां फुडें सरल्यात आनी तांच्या मारिफात ती परगट जातली. ह्या फुडां हांव संवसारांत ना, ते संवसारांत आसात, देखून तांकां म्हज्या मागण्याची गरज आसा, तांकां तुज्या कृपेची गरज आसा. देखून बापा तांकां एक मजतदार धाड, तांकां एक पवित्र आत्मो धाड, तो तांकां वाट दाखयतलो आनी तो तांच्या फाटल्यान रावन तांचें संरक्षण करतलो, तो तांच्या बगले रावन तांकां धैर्य दितलो, सांगात दितलो, तो तांच्या वयर रावन तांकां निरंतर आशिर्वाद दितलो, कितें उलयचें म्हूण तो तांकां शिकयतलो आनी धैर्य तांकां दितलो. आनी असल्या मजतदाराक तूं धाड, तांचे पासत हांव मागता म्हणून भोव अपुरबायेची एक मध्यस्थपणाची एक मिडिएटरपणाची उतरां जेजू उलयता. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तसलो अनमोग जोडलेले सीस हाच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता. हांव धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांत सांव पावलो जावं पुरो वा एरसीस जावं पुरो, सोमिया जेजू तावन तांकां मेळ्ळां तें मनियारपण आनी तांच्या जिणेची धांव शेवटाक पावयल्यार पुरो म्हणली तांची वर्ती आशा. सांव पावलो अपुरबायन म्हणटा, भोव अपुरबायन तो म्हणटा, सोमिया जेजू तावन म्हाका मेळ्ळां तें मनियारपण आनी म्हजे जिणेची धांव हांवें शेवटाक पावयल्यार पुरो म्हणलें सत आज तो परगट करता आसतना असलोच अनुभव हरी एका धर्मदूतान थंय आशिल्लो, हरी एका धर्मदूतान थंय आशिल्लो. सोम्या खातीर हांवें वावरी जाय, सोम्या खातीर हांवें मरो जाय, सोम्याचें राज्य तें परगट करच्या खातीर हांवें वावरी जाय म्हणली ती आशा. देखून अंतकाळार सांव पावलान म्हणली ती उतरां, म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजें झुजू हांव झुजलां, जैत तसो मुकूट म्हाका तयार आसा. कितली धांव कोरिंताक, गालातगारांक, कोलोसेगारांक, फिलिप्पीगारांक, रोमागारांक आनी इतर जायत्या सुवातांनी म्हजी धांव हांव धांवलां, देवाचें उतर परगट केलां आनी आतां जैत असो मुकूट म्हाका तयार आसा. पळया वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याचें मिसांव आख्ख्या संवसार परगट करच्या खातीर पांय वाट, दर्याची वाट आनी इतर रान, इतर गुडे दोंगर, मरुभुमी म्हूण लेखी नासतना, वारें वादळ पावस उदक म्हूण लेखी नासतना, कश्टान वारां तलवार आनी इतर भाले म्हूण लेखी नासतना सोम्याचें उतर फळादी परगट करचें ते व्हडले एक मध्यस्थ जाले. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कशें देवा आनी मनशां मदलो मध्यस्थ जेजू. आदी मग आमी पळयता हांव पोरण्या पोरण्या सोल्ल्यांत देवा आनी मनशां मदें प्रवादी ते मध्यस्थ जावन वावर करताले आनी खुद्द देवाचो पूत देवा आनी मनशां मदें मध्यस्थ जावन तो वावर करूंक लागलो आनी आतां आमकांय मध्यस्थपणाक आपोवणें दिलां सोम्यान. देवा आनी मनशां मदें खरेंच जेजू एकमात्र मध्यस्थ, हाच्या बराबर दुसरो मध्यस्थ ना. पूण सोम्या आनी मनशां मदें म्हाका आनी तुका मध्यस्थ जावंक आपोवणें आसा. कशें धर्मदूतांक आपोवणें मेळ्ळें, वसा सगळ्या संवसाराक बरी खबर परगट करा, बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांव पवित्र स्नान दिया, भियेनाकात तुमचें सवें सदांकाळ हांव आसतलो म्हणली सोम्याचीं उतरां. कित्याक सोम्या आनी परजे मदें मध्यस्थ जावच्याक म्हाका आनी तुका आपोवणें. धर्मदूतांक तें आपोवणें मेळ्ळें, धर्मदूतांक आपोवणें मेळ्ळें, त्या आपोवण्या पाळो दिवन ह्या धर्मदूतांनी सोम्याची वळख आमकां कळीत केली आनी सोम्या आनी आमचे मदें ते मध्यस्थ जाले. तशेंच तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हाका आनी तुका हें आपोवणें मेळ्ळां सोम्याचो सोम्या आनी परजे मदें एक मध्यस्थ जावच्याक. पवित्र स्नानांत हांव एक खरो क्रिस्तांव, पवित्र स्नानांत मुखांत्र पवित्र सभेचो सांदो जाला, देवाचो भुरगो जाला आनी एक खरो क्रिस्तांव जाला, सोम्याचो पाटलावदार जाला. क्रिज्माच्या संस्कारा मुखांत्र तो भावार्थ हांवें थीर केला आनी सोम्याचो सिपाही जावच्याक हांवें तें मिसांव हातीं घेतलां. कसलें मिसांव? सोम्याचें मिसांव, देवाचें मिसांव. कसलें मिसांव? तें मिसांव सोम्याच्या हातीन दिल्ल्या एकल्याक सयत उगडायनाय, मग सगळ्या लोकांक सासणी जिवीत मेळत जाय. आमच्या बोवारी आसलेल्या म्हाका मेळटल्या, म्हाका भेटतल्या, म्हज्या फाटी आनी म्हज्या मुखार आसलेल्या, म्हज्या भोंवतणी आसलेल्या हर एकल्या लोकांक सासणीक जिवीत मेळत जाय. इस बापाची खुशी, ही बापाची खुशी जारी करच्याक सुमी मध्यस्थ जावन आयिल्लो आनी ताणें ही खुशी सिसा मुखांतर जारी करूंक उलो दिलो आनी सिसांनी आमचे मुखांतर ही खुशी जारी करूंक उलो दिला. देखून आमी कशें देवा आनी मनशां मदें एक मात्र मध्यस्थ जेजू जालो, तशें जेजू आनी मनशां मदें धर्मदूत कशें सीस मध्यस्थ जाले, तशें जेजू आनी मनशां मदें आमी मध्यस्थ जावंक आपोवणें आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एकल्या मनशान सास्तीक जिवी जोडूंक हांवें कांय तरी तांकां कुमक करी जाय, कांय तरी सताची नितीची वाट दाखय जाय, देवाचें उतर परगट करी जाय, देवाचे उपादेश तांकां कळीत करी जाय. ह्या मुखांतर सेवेच्या आनी मोगाच्या करण्या मुखांतर हर एकल्यांनी सास्तीक जिवीत जोडच्या दिशेन हांवें वावुरचो एक मध्यस्थ जावंक सोमी म्हाका आदार करपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवप्पा मानता तसलें जावं म्हूण मागाती. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र दावा सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्पोर आमच्या भोव बापा बागेवंत धर्मदूत सांजुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान भरून ताची सडवण परगट करून संतोसान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें. ते सडवण आमच्या इकडाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी आतां तुका भेटयता ते आमच्या सोडणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां कुर्बानी बळ दी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्या. तुवें ती धर्मदुतांच्या बुन्यादीर तिरांनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आसा विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गेच्या दळबारा सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय. मगळ भाव भयणीनो, भोव पवित्र घडये आमी संभ्रमता. हे संदर्भार हे भोव पवित्र समयार आमचे इरादे आमचे ते सावा जेजूच्या कुडी रक्ताक भक्तीपणी आमी समर्पण देवया. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या अशें सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या अशें सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंदलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचें भोगसाणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बवडतसो गुट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगता, तुझ्या येण्याक सुम्या जेजू आमी आत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडोवणेची कालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत सेवतेल्या आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या बापा साहेबा, पिटर पौल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळी ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूळत करी. तांकां तुजीच गती नंतरलेल्या समेस्तां तुजे पुरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां म्हज्या देवाच्या माये संगती ती सपती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व गडी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो करी. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची अजना मतीन दवरना. आमी सोम्या आनी परजे मदें खरें मध्यस्थ जावच्याक देवा स्वादार आनी कृपा मागून सोम्यान शिकलेलें मागणें भक्तीन सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमकां शिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिरिशिडेंतले आमकां निवार. देह कृणे जिवितान समाधान संतोष आमकां दी. सर्गेचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्ताचें बरवशान अतिरिक्त दिल्या आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळी, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताची दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मग सुगुर्द जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शिडी आमकां समेस्तच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली. देवानी मनशां मदें खरो मध्यस्थ ती जाल्ली. ह्या सुम्यांनी परजे मदें आमी मध्यस्थ जावच्या तो वावर करूंक खरेपणी उलो दिता. ती हे शिडयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सोमया सभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें बाग म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडे रगत म्हाका ससनाच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. मगळ बाबळीनो क्रिस्त प्रसादाचो वेळ हो. क्रिस्त प्रसाद दैहीक रितीन हे उंड्या आनी वायना रुपार सेवंक आमकां साथ दिना. आत्मीक रितीन क्रिस्त प्रसाद आमचो करून घेवंक विशेश करून ह्या वखता आमी पेसाडया. तसो स्वामी जेजू क्रिस्त आत्मीय रितीन आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या काळजा मतींत येवन बिडार करून दी म्हूण मागें. हाती उंडो घेवन तुज्या मासांत बदल्लो, कालजींतलो दाकारोस तुजें रगत जायशें केलो. जोडून हांवें सासणी जिवी तुवें तुकाच भेटयलो. ना फावो जालो आत्मो म्हजो तुजे थंय येता. ना फावो जालो आत्मो म्हजो तुका सेमकात रेखता. आशेक लागता सोम्या काळजांत पेटोवन दिवो तुज्या मोगाचो. आशेक लागता सोम्या काळजांत पेटोवन दिवो तुज्या मोगाचो. प्रार्थुया. भूमगाळ बापा आमच्या देवा बागेवन जोतात देवाच्या जैत देवन मरणा पासून ह्या नव्यानाच्या दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला. तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवंत गोडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताचे भाशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मगळ भाव भयणीनो, आतां आमी नव्यान सुरू करता. ह्या नव्यानांत भक्तीन वांटिल्ली जावंक तुमकां आपोवणी दिता. 7 दीस जाल्ले आनी ती गेली येत नातल्यार बसोवन वा उबे रावन भक्तीन ह्या नव्यानांत वांटिल्ली जावंक उलो दिता. पात्रून सांजुता देवा आमचे पासोत विराती कर. पात्रून सांजुता देवा आमचे पासोत विराती कर. पात्रून सांजुता देवा आमचे पासोत विराती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. भाव भयणीनो, सर्गी सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बगे वंजुतात देव सरकारा जावन जेजूच्या जिवनपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजुतात देव निर्सांत भक्त प्रत्येक जण मर ही आमची सर्गीची माई आमच्या मजतीन जेजू आमच्या एक मात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगता मागया. सोमया जेजू क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या करण्याचो व्हड भाव. तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्मदूत जुतात देवाक आसलेल्या प्रत्येक इस्ताका दिसा आमी उडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबात तुवें दाखोवच्या परमेत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिल्ल्या मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवापा निरंतर गुलाब लाभता आनी समेस्त मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या बावर्त उदेशी तूं आतां करूस आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सात मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवाचो आनी पेल्याचो करो मोग वाडय. आतां आमी बगे वजुता देवाच्या विनवणेन तुजे मारी पादुबारच्यो गरजो आनी यात्रेक तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरवसता. हे जेजूच्या पवित्र उदार काळजा सर आमची फातीनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी होगळाप सदां सर्वदा. आमेन. सांजोता देवाला मागणें ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदूत जावन आसलेल्या बगे वजोता देवा ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडूनदाराचो मोवाळ मोग तूं जाणा जालोय ताच्या सोडणीची सुवार्ता तुवें पयस आसले लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुडाच्या मोगान भरून तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारी सर्ग आपणालोय आनी अशी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीस कर्स अडचणींनी सांपून निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्याचो तूं किरित शरती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरो वचून म्हजी घर जाणून तुज्या पुनशताक पत्तीनी नायलां. एक घडी भर दोळे धांपया. मगळ भाव भयणीनो आख्ख्या संवसारा पासत आमी मागया. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट दिल्या सर्व लोकां पासत सर्व मनशां पासत आमी मागया. कोरोना पिडे खातीर झुजतल्या सर दाक्तेरांनी सर्व नर्सां पासत सेवकां पासत स्वयंसेवकां पासत आमी मागया. विविध सरकारां पासत मागया. पवित्र सभे पासत मागया. पवित्र सभेच्या बापसाहेब गोवळ्या आनी सर्व याजकां आनी धर्म भाव भयणी पासत आमी मागया. सर बावर्ती लोकां पासत लायका पासत आमी मागया. जे कोणा मागतान बसिलांचो उगडास काडून तांचे पासत विशेश करून आमी मागया. हे वखता आमची तेसांव आमची गरजो आमचे अत्रेक अशें आसात. काळजांत हांव बगलेली जायती बगडां आसात जायते अत्रेक आसात विनवणी आसात तेसांव आसात. भक्तीन सांजोदा मुखांत सर्गींच्या बापाक भेटून दिवया. म्हज्या मतीर काळो काडना म्हजो बाबार्थ दंडोळो पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पसतले पदवेन पयस धांवडाय. हे वर्ते संता म्हज्या काळजाची गुंडाय हांव तुगोलो मारता. असा सणलेल्या बरोसो दिवचे केरी तिणें तुका देवान दिला. म्हज्या जिणयेचे कांटे गुटे म्हज्या काळजाची गोडसाण हांव तुका भेटयता. तुज्या मुवाळ पसीन वादेकी तूं म्हाका मोगान आदासून सुदासून वरी हांवें व्हडा पतीन तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जावन दी. अशें आमच्या सुमयेचें तुजें महिमे वता नांव तुजे मजतीन अदीक अदीक परगटलें जावं. आमेन. बगे उजुतात देवा उलय खस्ता अडचणीन निराशेंत आसलेल्यांक जेजू मुखार बळादीक शरती जावन आसच्या बागे उजुतात देवा. आमा बसो जेजू लागीं विनाती कर. आमच्या बापसाहेबा बिस्प साहेबांनी फुडाऱ्यांक जेजून कृपा आनी मजत दिवन सांबाळचे खातीर आमा बसो जेजू लागीं विनाती कर. संवसाराचो उजवाड जावन आसा जेजूचे सुवार्ता सुमेज मनशां तुवें पावोवंक जेजून आपल्या शेतांत वावराड्यांत धाडचे खातीर आमा बसो जेजू लागीं विनाती कर. जेजू बऱ्या गोळ्यान सुमेज लोक आपल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन खऱ्या प्राजिताक आनी शांती समाधानाक हाडचे खातीर आमा बसो जेजू लागीं विनाती कर. बघेवन कुटुंबान जियेल्ल्या सुमये जेजून आमची कुटुंबां मोगाची बिडारां करचे खातीर आमा बसो जेजू लागीं विनाती कर. सिरिल्ल्या समेस्त बवर्त्यांक आनी बऱ्या मनाच्या मनशांक जेजून सासणीक शांती आनी निरंतर उजवाड लाभोवचे खातीर आमा बसो जेजू लागीं विनाती आमी कर. समेस्तांनी जेजूच्या बळादी कृपे वरवीं देवसराच्या ताळण्याचेर संवसाराच्या बोलवण्याचेर आनी कुडीच्या अकरा ओडण्याचेर जैत वरच्या की आमा बसो जेजू लागीं विनाती कर. प्रार्थुया. महिमेवंत धर्मदूत आनी रक्त साक्षा बागे उजुतात देवा तुवें जेजूचो मोग जायत्या वांटलाय तो मोग आमच्या काळजांनी तूं सडय. पातकाचे आनी स्वार्थाचे वाटो सोडून माया मोगाचे रस्ते धरूंक आमकां बळ आनी घटाय दी. कस्त अळकळी मदें निराशेन आनी बेजारान तुजी कुमक आमकां सदांच मेळोवन दी. अशें ह्या जिणयेच्या पयणा शबित्यान समकोन सर्गी देवा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या निरंतर आराधन करूंक आमी पावोशी करी क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं. आमेन. सांजूदा मारिफा लाभलेल्या स बरेपणाक सर्गीच्या बापाक आमी अर्गां दिवया. सर्गींच्या बापा जेजू क्रिस्त थंय आमकां नव्यान जिरीत करून नव्या जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्ल्या की बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. सर्गींचे बापा आप तुज्या पवित्र सभेन बऱ्या गोड्याच्या जतनेन आमकां सांबाळलेल्या की बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा ह्या नव्यानाच्या कुटुंबांत भाग्यवंता देवाच्या मजतीन तुवें दळसू केल्ल्या आनी म्हाका करूंक शिविल्ल्या उपकारां पासत बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुवें तुजे थंय पातयेंतल्यान सुख नासतना कुमक केल्ल्याक आनी कश्ट निराशेन सांबाळून धरलेल्या की बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुवें तुज्या दैवीक मोगान आमकां पातकातान सुटका दिल्ल्याक दुब्बो वेळी मतीक उजवाड दिल्ल्याक आनी गंदी दुखींनी आमकां बुजवण दिल्ल्याक की बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुज्या एकल्याचे पुता जेजूच्या नांवान तुवें देवसराक ततरलेल्याक आनी बेजू काळजाच्या पवित्र आत्म्यान दिवच्या गठायन भरलेल्या की बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. ह्या पुणतडा सांजुदाच्या भक्तिकांची मागणी ऐकून तांची बेजाराय पयस केल्ल्या खातीर बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. ह्या भाग्यवंत जाग्यार सांजुदा मुखार जायते अजापां केल्ल्या खातीर बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. सांजुदाच्या मजतीन ह्या पुणतडा सभार प्रगतीची कामां जारी केल्ल्या खातीर बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. सांजुदा मुखार आमी मागले सर तुज्या कुशे प्रमाणे वेळा काळा देखीत आमकां फोव केल्ल्या खातीर बापा भाग्यवंता देव मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. आमी सर संगता मेळो सुमेर शिकलेल्या मागणे संगता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मगळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भोवणो बसो देवा लागीं विस्वासान आमी मागोया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवारांतली निवार. आयक आमचें प्रार्थने सोम्या. सर्वेस्पर पिडेस्त जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचे कस चडू करी. आयक आमचें प्रार्थने सर्वेस्पर सोम्या. पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकट्या रसांग आनी सेवकांक पाव. आयक आमचें प्रार्थने सर्वेस्पर सोम्या. सक्कड पिडेस्तांक ताळणी आनी पातकांतली निवार. आयक आमचें प्रार्थने सर्वेस्पर तुझ्या सोम्या. मर्यादेने आदवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी गुडी आत्म्याची गठाय दी. आयक आमचें प्रार्थने सर्गेच्या सोम्या. बापायचे दिसा आमी आयकल्ले आमच्या भाव भयणीची सर्त समाजारी कर्ण सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेंत तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो करी. आयक आमचें प्रार्थने सोम्या. सर्गेच्या बापा आमच्या लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेली ते समा आमी तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी वय तर ती सर ते समा तुज्यारी कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने मंगळ सोम्या. बापा गांवांत तशें परगांवांत फावो तें काम नासतना कस्तुच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकुळत कर. तांकां बरें फाम फावो कर, तांचें जिवीत नंदन कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने सोम्या. दयाळ बापा फावो ती जिणी संगातीन वा संगातीन नासतना कस्तुच्या सर आमच्या भाव भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां बरी जिणी संगाती वा संगाती मेळोवन बरें कुटुंबा जिवीत जिवनचें देणें फावो कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने सोम्या. सर्वेस्परा भुरग्यांचे देणें अशें दिलें सर काजरी जोड्यांची विरमत पाव. तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचे फूल भुरग्यांचे देणें तांकां फावो कर, तांचो संतोष चडय म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने सोम्या. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्ल्या अख्ख्या संवसाराची सर लोकांची काकूळत करी. त्या पिडेतांक सुटका सोडवण लाभय. पिडेस्तांक वेगीच गूण कर. देवा दिन जाल्यान ससान विश्व लाभ फावो कर आनी ही पिडा विस्तार नाशें आडोवंक तुजी कृपा मजत फावो कर. सुक्त वखद त्या पिड्याक फावो कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थने सोम्या. मुरये पिडेस्तांचे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात. आमची मागणी आयक. नमार आनी एकाकुलतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृत आनी बरुशा तुका आमी उलो मारता. आमी बद्दे बाळकां ह्या तुकाच्या कोणांत आसता. आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रदान करता. तर तुमचे शके येते तुझे काकुळती आमचेर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कशी सदैव पोव जेजूक आमकां दाखय. ये दयेळी हे मगाडी दिलो बी आमकार मरये. मगळ भाव भयणीनो पिडेस्त आमच्या भाव भयणी पासत विशेष करून आमी मागया. त्रिंदादीक मान करून सांगाता म्हणया महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडोवन दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सैम घेवचें तितलो लानवीक जालोय आनी सर्व आमची पिडा गूण करून तुवें खुशी व्हेली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवणदारा, कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन तूं गूण करताय. प्रार्थुया. भोव दयाळ बापा, आत्म्याच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टोवच्या तुज्या साक्र आनी साकरणीचे दयाळ दिस्त घाल. तुवें रसल्यान तांकां नवो जीव दिवन जिवाभरीत कर. अशें पातकां नितळ जावन पिडे शिडेंतली गूण जावन वेगीस्तांनी भलायकी जोडूंक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्याचें नांव आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचेय सवे आसो. प्रार्थुया. भोव दयाळ सोम्या बाबा, बुजवणदारा तुजी मीत मेन नातलेली दयाळ आमी मागता. पिडे शिडेन कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे शांत सदां सांत समाधानान सांबाळून दीत. एकामेका सूख समजून मनाभेद पयस करून एकामेका काळजांतून बगसून जिवन तांकां तूं आदार दी. आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरीं जाल्या म्हूण बगून दी. तूं दयाळ सुमी सदांच तांच्या संगाता राव. तांची आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेत सदांच तुका अर्गन दिवन दीत. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचेय सवे आसो. सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां माईपास आनी काकुळतीन वागोवं. दुलोबाय तो तुमचेर आपली नदर करून आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. आमेन. देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसार सरापर्यंत आमचे संगात आसा. तो तुमचे सवे रावन तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखवण करूं. आमेन. देवा पवित्र आत्म्याचे जेजूचे सांग उजवाडान भरले तो तुमचे ते आसचे सर वायट भस्म उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आमेन. आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जिवंत क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे मोडुकार. मंगळ भाव भयणीनो, आतां आमी मोटव्यान सक्रामेंताचें आराधन सुरू करता. सुमी जेजूक सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी आराधन करता, मान करता. हे संदर्भार भक्तीन ह्या आराधनान वांटेली जावचें. कांय थोडीं मिनुटां चंचल जायनासतना विशेष करून भक्तीन ह्या आराधना वांटेली जावंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. 7 दीस जाल्यार देवी गलयेत, ना जाल्यार बसयेत, उबे रावयेत, पूण भक्तीन आसले कडेन थंयच रावन ह्या आराधनांत आमी वांटेली जावची. Sacramenta Katiam Ya bidara Raglai Yeresnana Bapa Cakuara Sobes Ubatale Kalzan Amchi Betaitam Gayanam Swadik Sacramentan Swadik Swadik Sacramentan. Sacramentan Swadik Swadik Sacramentan. Sacramentan खरंच या सक्रामेंताचा रस्त्या म्हज्या जेजू तुज्या पवित्र सगळीची देणी आमकां बसोवन लायतो. तुजी देव तुजी देव सवकसाय. आमची दुकां आमची दुकां पुसताच. सोबेस उबाताळे काळजान आमची भेटयता तुज्या सृष्टीदावर येता सोम्या. गायन स्वादी तुजे कन्फेस कराय. तुजे लागीं सांगून तुजे आशिर्वाद घेवंक आशेता हांव सोम्या. Sacramentan. अर्गां तुका सोम्या जेजू. Organ तुका सोम्या Oglav Jesu. तुका सोम्या जेजू. Oglav तुका सोम्या स्तुती तुका जेजू. सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या आराधन जेजू. तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या वंदन जेजू. तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगळ बाबडीनो आमी सगळीं उबी रावया एक घडी भर सोम्या पळया आमी आमचो सोमी आमच्या मदें आसा सारको संवसाराचो धनी तो देवा आनी मनशां मदलो मध्यस्थ तो देवाची भरपूर आशिर्वादां आमच्या खातीर जोड घेवंक आमकां सासणीक जिवीत जोड दिवंक सर्गींत हांव देवान आयलोलो देवा सपूत आमचो सोमी ह्या उंड्या रुपार क्रोस हजार आसा म्हणली पातयेणी आमची ह्या सोम्याक आमी आराधन करया ताची आमी स्तुती करया ताका आमी वाखाणया पळया अंतराळा वयली सुकणीं ह्या सर्वेस्पराची स्तुती करतात गुड्या दोंगरा वयली रूख सडां ह्या सर्वेस्पराची स्तुती करतात न्हंयो बांयो दर्यो सर्वेस्पराची स्तुती करतात प्राणी आनी पक्षी सर्वेस्पराची स्तुती करतात आमी ताची किरकोळ रचना बुद्ध आसलेली आमी जाणवाय आसलेली आमी रचनेचे मुकुट जाल्ले आमी ह्या सर्वेस्पराची स्तुती करया म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा हो अनभोग हो अनभोग सांत तोमासाक जाल्लो दुबावी तोमासाक जेजू थंयसर नातिल्ल्या वेळार सिसांनी तांकां सांगलें जिवंत जेजूक आमी पळयलो ह्या संदर्भार तोमासान म्हणलीं उतरां ताच्या हाताच्या बराकान म्हजी बोटां हांवें घाल्या शिवाय ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव पातयेवचो ना ह्या संदर्भार थोडे 8 दिसां उपरांत जेजू परत ताका दिश्टी पडलेल्या वेळार तोमासा हांगा ये तुजी बोटां म्हज्या हाताच्या बुराकान घाल तुजो हात म्हज्या कडवळान घाल बेविश्वासी जायनाका बगर सतमान आनी दवड उद्गारलेलीं उतरां तोमासान ही म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो जेजून ताच्या उपरांत सांगलेलें एक उतर तोमासा तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सतमानताय न्ही पळयनासतना सतमानलेली कितली बागी वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो हांव वा तूं हर एकली सोम्याक तोमासा बरें आमी पळोवंक शकना हांव पूण जाल्यार सोम्याक आमी पातयेता विस्वासता बावर्त दवरता तर आमी खंडीत भागी ह्या संतोशान ह्या संभ्रमान आमी हें गीत आमी गावया म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा उबी रावया. तुजो मोग करता सोमिया तुजो तुजो मोग करता सोम्या. तुका अर्गां दिता धनिया. तुका अर्गां दिता, दिसपट्टे अर्गां दिता. तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. तुका अर्गां दिता, तुका अर्गां दिता. म्हजो तूं म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता सोम्या. म्हज्या सोम्या, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन हांव करता सोमिया, आराधन करता हांव सोम्या. सरपळून वंदिता धनिया. तुका सरपडोन वंदिता सोम्या. आराधन हांव करता सरपळून वंदिता, आराधन करता सरपळून म्हजो वंदिता. सोमी म्हजो म्हूण सोमी मानून म्हणून मानून घेता सोम्या. म्हज्या सोमिया, म्हज्या सोम्या, येसवे. म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, ओ my Lord. म्हज्या सोमिया, म्हज्या सोम्या, म्हज्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या सोम्या, म्हज्या म्हज्या देवा, देवा, ओ my God. म्हज्या म्हज्या सोम्या आनी सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. तुजी स्तुती गाता सोमिया, तुजी स्तुती गाता सोम्या. काळजांत हांव तुजी स्तुती गाता. तुका महिमा दिता तुका महिमा दिता. धनिया. तुज्या वंदाच्या तकलेंत हांव न्ही, काळजांत हांव. तुजी स्तुती तुजी स्तुती गाता गाता, सोम्या. तुजी महिमा तुका महिमा दिता. तुजो सोमी म्हजो सोमी म्हणून हांव मानून घेता ह्या वखदाक. I believe. म्हज्या सोमिया, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, ओ my Lord and my म्हज्या गॉड. सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या सोम्या, जेजू, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे आमी हात उबारया. निरंतर आमी सगळ्यांची स्तुती करया. काळजांत तावन, मतींत तावन, सगळ्या कुडींत तावन सगळ्यांची स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां जेजू, वगळाप जेजू, उंचे जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां तुका सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, वगळाप तुका वगळाप सोमिया तुका जेजू, सोमिया जेजू, आराधन तुका आराधन सोमिया तुका सोमिया जेजू, जेजू, वंदन तुका वंदन सोमिया तुका सोमिया जेजू, जेजू, जय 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 तुका जय सोमिया तुका सोमिया जेजू. जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. दयाकरून बसया. म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक दिबर सोमिया पळया. आमी सोमिया मुखार येवंक फावो न्ही, कित्याक आमी पातकी. कशें दोग जाण देवळाक मागूंक गेल्ले, तातूंत एकलो सुंकागार आशिल्लो आनी एकलो फारीजेव आशिल्लो. सुंकागार आपल्या हरद्याक बडोवन धरणीक पळोवन देवाची काकूळत मागतालो. देवाक दिस्त बारन पळोवंक समेत तो फावो नातलोलो म्हणलें ताका कळीत आशिल्लें आनी ताणें फकत मागणें केलें, सोम्या म्हजी पापयाची काकूळत करे. म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सिमांव फारीजेवाच्या घरा जेजू जेवणाक गेल्ल्या वेळार एक प्रदवारी स्त्री थंयसर आयली, जेजूच्या पांयांक पडली आनी आपणें केल्ल्या सर्व पातकांची बोगसणें मागोवंक लागली. हय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सोम्या मुखार येवंक फावो न्ही. नाना रितीची पातकां आमी केल्यांत, कांय ना कांय एका ना एका रितीचें पातक हांवें केलां. हें सुमी बरें जाणा. प्रदवारी स्त्रियेक फातर मारूंक आयलेल्या वेळार फातर घेवन आसलेल्या त्या सगळ्या दादल्यांची पातकां तीच रेवेर सुमयान बरोवन घाल्लीं. सुमी सर्व जाणा, सुमी बरोय जाणा, सुमी म्हाकाय जाणा, तुकाय जाणा. देखून आमी पातकां तावन पळपळ घेवंक जायना. सुमी सर्व जाणार. He knows everything. देखून आमी एस्केप जावंक जायना, पळपळ घेवंक जायना. आमच्या पातकाची आमी दूख धरूंक आसा, आमी पश्चाताप पावोंक आसा, भोगसाणें मागोवंक आसा आनी दूख धरना आनी मुखार तसलें पातक करिना म्हणून इचोव करूंक आसा. एक घडी बरो आमी दोळे धांपया, आमच्या हात अर्द्याचेर दवरया. हांवें केल्ल्या पातकाची आमी काकुळत मागया. म्हज्या कुटुंबाच्या संद्यांनी केल्ल्या पातकाची काकुळत मागया. म्हज्या देशा राज्याच्या सगळ्या लोकांनी, संवसाराच्या लोकांनी केल्ल्या पातकाची काकुळत मागया. सोम्यान कुर्साच्या वाटेर जेरुजालेमाच्या स्त्रिया म्हणलीं उतरां, तुमी म्हजे पासत रडा नाकात, बगर रडा तुमचे पासत, तुमच्या भुरग्यां बाळां पासत. आमी आज म्हज्या कुटुंबा पासत, आख्या संवसारा पासत रडची गरज आसा, भोगसणें मागची गरज आसा. सोमये लागीं आमी मागया, भोगसणें मागया. बोगस सोमया, पातकां म्हजी बोगस. बोगस सोम्या, पातकां म्हजी बोगस. बोगस सोमया, पातकां म्हजी बोगस. बोगस सोम्या, बोगस सोमया, पातकां म्हजी बोगस. काकूत कर ये देवा, अगणित काकुळती. काकुळती म्हजी कर हे देवा, अगणित काकुळतीन. अपराध म्हजे अपराध आमचे सगळे पुसून काड. पुसून म्हजे आमचे पापीर मत सोमया, सगळे संवसाराचे पापीर मत आमची काकुळत कर. बोगस बोगस सोमया, अख्ख्या संवसाराची, म्हजी, म्हज्या कुटुंबाच्या जाण्याची पातकां बोगस. बोगस सोम्या, पातकां म्हजी बोगस. गुन्यांव म्हजो धुवन काड. गुन्यांव म्हजो धुवन काड सोम्या, म्हजी पातकां पुसून काड. सोम्या म्हाका नितळ कर, नव्या हिमापरी म्हाका धुवन नितळ कर सोम्या. अपराध म्हजी पातकां हांव वळखता, संवसाराची पातकां वळखता. पातक म्हजें रडटा सोम्या, म्हजी पुता बरी बापा तुजे विरोध आनी म्हजे पेल्या विरोध पापा जाल्लें म्हणलें पातक हांव रडटा सोम्या. बोगस, बोगस सोम्या, म्हजी पातकां बोगस. बोगस सोम्या, पातकां म्हजी बोगस. तुजेर हांवें पाप तुजेर हांवें पाप धरलें सोम्या, म्हजो राग पेश कर, तुजे विरोध हांवें पाप धरलें. गुन्यांव हांवें केलो, अपराध हांवें केलो, पातकाचो अपराध. गुन्यांवकार जल्मलो सोम्या, गुन्यांव देवान हांव आसा अजुनी. पत्कन गर्भ समवलो, पत्कन जल्मलो आतां पत्कन जीवन आसा सोम्या, म्हज्या माफियाची काकूळ कर. पातकां म्हजी बोगस. बोगस सोम्या, पातकां म्हजी बोगस. नितळ नितळ काळीज म्हाका तूं दी, नितळ काळीज म्हाका तूं दी सोम्या. रस्ते म्हजे भितर आसतले नितळ काळीज, निर्मळ काळीज, दीनपणाचें कोंकण बायपाशी काळीज, एक दैरादी गोवा म्हजे थंय रास सोम्या. दयेन ते निर्माण कर, एक नवो आत्मय आनी काळीज म्हजे थंय वता कर सोम्या. नवी परिवर्तनाची जिणी घेवन सावळ आशिल्लो पावल जाल्लें तें नवें जिवीत म्हजें सावळ म्हाका गुरपा दी. तुजी सकत लाभय, तुजी गुण करची देवी सकत म्हज्या शिल्या शिल्यानी वळय. तुजी पवित्र आकर्शण म्हाका नितळ करया वखता. म्हज्या सगळ्या अपराधांतलो, म्हज्या सगळ्या पातकांतलो म्हाका निचाव कर, बचाव बचाव कर सोम्या. तुज्या आदारासो संतोष, तुज्या आदारासो संतोष सोम्या. परतून परतून म्हाका, परतून म्हाका तूं दी सोम्या. उघड म्हजें ओंठ उघड सोम्या. ओंठ म्हजें गाजो तोंड म्हजें उगड, तुजें स्तुती गाजोवंक, तुजी महिमा गाजोवंक म्हजें काळीज आनी म्हजें तोंड पवित्र कर. Bogo Bogo Soumya, bogus, have mercy on me, Lord. Nesve, ನನ್ನನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸು ಯೇಸುವೆ. Bogo Soumya Pakamoji Bogo bogus Soumya, म्हजी पातकां बोगस. एकडे पूर्णपणे म्हज्या पातकाची दर्या मस्त्रा वरवीं, रागा वरवीं, देशा वरवीं केल्लें पातक, नेणारपणान केल्लें पातक, स्वार्था खातीर, अबलेशपणा खातीर केल्लें पातक, म्हज्या कुडीच्या वटण्याक, आकड्या वटण्याक केल्लें पातक, म्हज्या सैमीक वटण्याक लागून केल्लें पातक, सोम्या लागचें बक्षणें मागया सोम्या. आनी मुखार तसलें पातक हांव करीचो ना, एक नवो मनीस जावन चिवंक तुजी कृपा म्हाका दी म्हूण आमी मागया. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गान जेजू. अर्गान जेजू. गुलाब जेजू. गुलाब जेजू. स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. आराधन जेजू. आराधन जेजू. Hallelujah. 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 मंगळ बाबडीनो, एगडी भर सोमया पळया. रक्तस्रावाची स्त्री आसली, तिचे थंय भावार्थ आसलो, तिचे थंय पिडाय आसली. पिडेक तेणें मस्त वखद केल्लें, जायते पंडिता लागीं, वैजा लागीं ती गेल्ली, कोण जावंक ना. तिचे लागीं अखंड भावार्थ आसलो. आनी हो भावार्थ कोणा थंय आसलो? जेजू थंय आसलो. कसलो भावार्थ? कसलो भावार्थ? जेजून तिका आपली जाय म्हणलो भावार्थ न्ही. आपणें सोम्याचें आंग वस्त्र वा सोम्याच्या वस्त्राचें पंत आपडीन जाल्यार आपूण बरी जातली म्हणलो भावार्थ. भोव वर्तो भावार्थ. पळया, सोम्यान आपणाच्या घरा येवन म्हाका माखी सई, म्हाका आपली सई, गुणकरी सई म्हणली. आपूण सोम्याच्या वस्त्राचें पंत आपडीन जाल्यार बरी जातली म्हणलो भावार्थ. पळया, आनी ह्या दिशेन ती सोम्याच्या फाटल्यान वेता. त्या लोकांच्या खिटी मदें सोम्याच्या त्या दगल्याचें पंत ती आपडता. आनी पळया, सोम्याची गूण करची देवी सकत तिच्या शिरा शिरांनी वाळटा. असलो भावार्थ आमकां आसा जाल्यार, असली पातयेणी आमकां आसा जाल्यार, म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, म्हाका आनी तुका सोमी संपूर्ण रितीन गूण करूंक शकता. देखून हांवें सोम्याक आपोवचें प्रयत्न करूंक जाय. कुडीच्या पिडेन तूं कश्टोन आसाय, सोम्याक आपोवचें प्रयत्न करी. मोतीच्या पिडेन तूं कश्टोन आसाय, सोम्याचें सोम्याक आपोवचें प्रयत्न कर. सोम्या लागीं बसचें प्रयत्न कर. तुज्या संदिग्ध संदिग्ध परिस्थितीक तूं वळख जालाय, विविध नश्टांक अनवरांक तूं बली जालाय, सोम्या लागीं ये, सोम्या लागीं बस आनी शांती समाधान सोडून घे. ये तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो, हांव तुमकां विशव दितालो म्हणलो सोमी. आमकां तो गूण करूंक तयार आसा, आमकां आपडूंक तो तयार आसा, आमकां गूण करूंक तयार आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, निट्ट आमी बसया, बसया, आमी सगळीं बसया. आमचे हात आमच्या अर्द्याचेर दवरया, आमी दोळे धांपया. जेजू म्हाका आपड म्हूण मागया. आपोडच्या पयलें सगळें आमचें समर्पण करया. आमचें थंय सगळी आमची कूड सगळी सोम्याच्या पांयां तळे समर्पया. आमचें सगळें कुटुंब सोम्याच्या पांयां तळे समर्पया. जर तर आमच्या कुडींत कांय तरी ऊण आसा, पिडा शिडा आसा, अस्कत काय आसा, कांय तरी मरेकार पिडा आसात, मरेकार पिडा आसात, ते समर्पण दिया. कोरोना तसली व्हायरस पिडा आमच्या कुडी भितर प्रवेश जायना जावच्याक सुमेचें पवित्र रगत आमचें सोडून आमकां दुनितळ करून दी. कसलीच मारेकार वायट सगत कोटी सिडा आमचे जैतवणेन जावच्याक ती सगत आडोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी ती सगळी आमची कूड सुमेच्या पांयां तळ समर्पण दिवया. आमच्या कुटुंबाक सुमेच्या पांयां तळ समर्पण दिया. कुटुंबाच्या हरिया सन्यांक सुमी राखून दी, सांबाळून दी. सर पिडेंतलें, वायटांतलें, विघ्नांतलें, अनवरांतलें, अवघडांतलें सर्व वायट शक्त्यांतल्यान तो निवारून दी म्हूण मागया. जर तर आमच्या कुडांत, आमच्या कुटुंबांत उणेपण आसा, मोगाचें उणेपण आसा, समाधानाचें उणेपण आसा, अर्थीक संकश्ट आसात, विविध नश्ट बली आनी आसा, सगळें सुमयाच्या पांयां तळा आमचें सगळें कुटुंब समर्पण दिवया. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवजणांक, आमच्या उतर प्रायाच्या मनशां आसात घरांत, आमचे उतर प्रायाचे आसात मालगणी, आमचे पिडेस्त भाव भयणी आसात, कॅन्सराची पिडा, किडनीची पिडा, काळजाची पिडा, डायबेटीक, कोलेस्ट्रोल, तशेंच गांठी दुखी आनी विविध तकलेची, शिरांची जायते पिडा आसात. गर्भकोशाची पिडा आसा, विविध रितीच्या समस्या बली जाल्लीं आसात. सगळे पिडेस्तांक सोम्याच्या पांया आपण आमी समर्पिया. सोमी कशें त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक गूण केल्लो, कशें त्या आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक गूण केल्लो, कशें पेद्रूच्या सासुमायांचो ताप गूण केल्लो, तसो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्याक आपडून दी, गूण करून दी. ताची गूण करची दैवी सकत आमच्या शिरा शिरांनी वळोवन दी म्हणा विशेष करून आमी सोमया लागीं मागया. सोमी आमकां आपडटा ह्या वखता, सोमयाक आपडूंक आमी सोडया सोडया. आमी आमी सोमया थंय उदार जावया, तवळ सोमी आमचे थंय उदार जातलो. तो बाबार्थ सासवाच्या काणांत इतलो बाबार्थ तो म्हाका आसूं दी. तितून म्हणलें आसा, सासवाच्या काणांत इतल्या बाबार्थान कितेंय तूं मागशी, तूं तिच्या रुखाक हांगा तो उमटून काण दर्यांत उबो जा म्हळ्यार तो रूख तुजें उतर आयकतो म्हणलें सोम्याचें उतर. सासवाच्या काळांत तितलो बाबार्थ रुता करचे प्रयत्न करया आनी सोम्या म्हाका आपड आनी हे सगळ्या संवसाराक आपड, सगळ्या कोरोना पिडे वरवीं कश्ट लोकांक आपड, सगळ्या सरकारांक आपड, सगळ्या परचेक आपड. गुण कर, गुण कर जेजू म्हूण आमी मागया आनी आमचें समर्पण ह्या वखदां करया. हें गीत गायतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमची पिडा शिडा, तुमचे कश्ट, तुमचे अकलास सगळे सोम्याच्या पांयां तळा समर्पिया. आपोड जेजू म्हाका आपोड जेजू. आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला. आपड जेजू आपड. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, गुण कर जेजू. सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. बाकी स्त्रियेन तुका बाबार्थान आपडलें, कश्टाल्यांक तुवें बरें बाकी स्त्रियेन तुका बाबार्थान आपडलें, कश्टल्यांक तुवें बरें केलें सोम्या. बाबार्थान हांव तुका सोम्या काजा बाबार्थान हांव तुका सोम्या पांयात आसा पडटा. तुज्या तुज्या पांयां तळसर पडटा सोम्या. सोमिया जेजू, सोम्या जेजू, जीसस. ताळ्याक म्हज्या कान, ताळ्याक म्हज्या कान दी सोम्या. धनिया गोमेक म्हज्या कान दी. जेजू, धनिया जेजू. मागण्या गुमा म्हज्या मागण्या गुमान दी सोम्या. म्हज्या मागणें आयकून घे. कृपेची तुज्या कृपेची साथ. म्हज्या तुज्या जिणेंत म्हज्या शिरा शिरांनी वळय. म्हाका गुण सदांच कर. वाडोवं दी. तुज्या कृपेची साथ, तुजी गुणकरची सगळ्या म्हज्या खर्चा, म्हज्या सगळ्या कुडीच्या शिरा शिरांनी वळोव. म्हाका गुण कर जेजू, आपड जेजू. Touch, touch us, heal us, Lord. जेजू म्हाका आपड जेजू, touch us. मुट्टी गुणा पडीस कसबे. आमोलिकच्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण गुण कर जेजू, कर. गुण कर. सगळी Heal us, पिडा Lord. शिडा मोजी Heal, तूं heal us, Lord. निवार. सर्गा संवसाराचो धनी तूं जावन सगळ्या आसाय, संवसाराचो धनी तूं जावन आसाय सोम्या. सर्गीत सगळो अधिकार तुजो, ते सगळी महिमा तुजी, सगळी पृथ्वी तुका खाल जाता, सगळी पिडा शिडा तुका खाल जाता, देवसा सैतान तुका खाल जाता, वारे वादळ तुज्या उपरांत मान बघयता. तुजो आशीर्वाद म्हाका दी. सोमिया सोम्या जेजू. जेजू, म्हज्याक म्हज्या कांदी. सोमी जेजू, मागण्या म्हज्या खान दी. धनिया धनिया जेजू. जेजू, ताळ्या गुमान तूं दी. म्हज्या ताळ्या गुमान दी सोम्या, म्हज्या मागण्याक खान दी. तुज्या कृपेची साथ म्हज्या शिरा शिरांनी वळय. सोमिया सदांच वाडोवं दी. तुझ्या कृपेची देवी सगत, तुझ्या कृपेची देवी सगत म्हज्या शिरा शिरांनी वळय. म्हज्या आत्म्या म्हज्या काळजांत वळय. म्हाका गुण कर जेजू, गुण कर. आपड जेजू, touch us, heal us, Lord. जेजू म्हाका म्हाका आपड जेजू. रक्तस्राव स्त्री आपडलेल्या बरी, आपडलेल्या आताच्या मनशा आपडलेल्या बरी, कुड्ड्या बाप्तिमा आपडलेल्या बरी. म्हाका आपड जेजू, आपड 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 आपड. Touch us, heal us, Lord. सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. आलेलुया. आता बारी आमी सगळी तुमच्या मोगाच्या भावान उबी आता बारी सगळी सगळ्या मुखार आमचें समर्पण करूया. आमची सगळी कूड, आमचो आत्मा, सगळे आमचे माथ्या माथ्याच्या केसात पायाचे नक्षे भरया. सगळी आमची कूड, आमचे कुटुंब, आमची भाव भयणी, आमचे आवय बापूय, आमची भुरगीं बाळां, आमची मालगडी, पिडेस्तां, प्रायवंतां, सगळ्यांक सोम्याच्या पांया तळे समर्पुया. सगळ्या घरच्यांक, सगळ्या लोकांक, आमच्या संवसाराक, आमच्या राष्ट्राक, सगळ्या राष्ट्राच्या लोकांक, कश्ट केल्ल्या सगळ्या लोकांक सोम्याच्या हाताक समर्पण दिया. तुजी गुणकाची दैव सगळ्या तांच्या शिरा शिरांनी वाळय, तुजी पवित्र सगळ्या तांचेर वाळय. सगळ्या पिड्यांतल्या आमकां सुटका सोडून लावय सोम्या. ह्या पिड्याक सुटून आमकां सुटका ही पिड्या विस्तार अशें आडोवंक कृपा लावय, सगळ्यात लावय सोम्या. कष्ट जाल्यार सगळ्या मनशां कुळां तुजी कृपा लावय. तुजी गुणकरची देवी सगळ्या शिरा शिरांनी वाळय, आशीर्वाद दी सोम्या. सर्व वायट शक्ती, मोठ्या शक्ती, hallelujah, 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 hallelujah. हाला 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 हाला. शंद गबला बला शनिय बला मंदलई हाला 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 हालेलुया. गुणकर जेजो, आपट जेजो, सगळ्या मनशा कुळा, कष्ट दिल्या मनशा कुळा तुझे सगळ्यात लाभय, वेसाव लाभय. तुझी गुणकरची सगळ्यात लाभय सोम्या. सर वाईटातले, विघ्नातले, अनवारातले, पिढे शिडेंतले निवार, आशीर्वाद लाभय सोम्या. वेसाव लाभय, आशीर्वाद लाभय. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मुगळ बाबडीनो इगडी बरो आमी दोळे दांपया. पवित्रत्म्याची मजत आमी मागया. तुमच्या आयताराच्या दिसा पवित्रत्म्याची परब आमी आचरण करता. पेंतेकोस्ताचें फेस्ताचें फेस्त, पेंतेकोस्ताची परब आमी आचरण करच्या संदर्भार तो पवित्रत्मो सिसांचेर आनी आपोस्तांचेर देंवलोलो आमचेर देवून येवन दी. आमकां उर्बेवन करून दी. आमकां त्या जळत्या बोल्या सारकीं करून दी. आमची काळजां मनां सोम्याच्या मोगान आनी सोम्याच्या सेवेन ती पेटलेली जावं दी म्हूण आमी मागया. पेंतेकोस्त निरंतर आमचे ती घडोवन येवं दी म्हूण आमी मागून पवित्रत्म्याची मजत मागया. स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगींच तूं देवोनुये. स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे आमचे थंय देवोनी. पापात पाटयलेल्या पवित्रत्म्या आपण पडलेल्या पवित्रत्म्या जेजून बसयलेल्या जेजून बसयलेल्या पवित्रत्म्या धर्मदूतान धर्मदूतान दिल्ल्या पवित्रत्म्या प्रवाद्यां प्रेरण दिल्ल्या पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगींच तूं देवो वेगींच तूं देवोनी पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरा मुझे थंय देवोनी. अंकाराची मोडा करोना पिढेवर अंकराची मोडां आमचेर मांडल्या सुम्या. कष्टाच्या आवराता सगळो संवसार कष्टाच्या अनवारान उपयोग आसा. बोरवोशा आमी सगळीं थकून गेल्या. तुज्या भरवशाची किरणां भरवसो लावय पवित्रत्म्या. आमकां सगळ्या सुटका सोडवून ह्या मुखार जावो कर पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या स्वादिकत्म्या वेगींच तूं वेगींच देवोनी पवित्रत्म्या. स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावोकुये. हालेलुया हात मारया सगळीं. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah hallelujah hallelujah. Hallelujah hallelujah. Hallelujah स्तुती करया. हालेलुया सगळी आमी ओढाताळ्यान ओढाताळ्या सगळी हालेलुया निरंतर स्तुती करया. Hallelujah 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 hallelujah. अर्घ जेजू, गुलाब जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, मंगळ सुम्या. हे सगळे भक्तिकाचेर तुझे भरपूर आशीर्वाद घाल. तुझी गुणकची देवी सगळं तांच्या शिराशिरे डोळे पवित्र तांचे ते देवाने तांकां अभिषेक कर. तांची काळज आणि मनां तुझ्या उज्यान भर. तांची काळज सगळे जिवीत तुझ्या फळांनी नेटे. सगळे सगळे जिवीत तांचे तुझ्या नेण्यांनी भर, देण्यांनी भर सुम्या. तुझी गुणकची ते सगळं लाभय. तांच्या मुखल्या रावून तूं तांकां वाड दाखय. तांच्या फाटल्या रावून तांचें संरक्षण कर. तांच्या बगले रावून तूं तांकां सांगाती. तांच्या वयर रावून निरंतर आशीर्वाद लाभय पवित्र आत्म्या. तांची काळज मनां धैर्यादीक कर, उर्बेवंत कर, सक्तेवंत कर. सगळ्या पिढ्या शिड्यांतले संकटांतले विरोध सुचोवन आनी सगळ्यात घडायला वैभव रम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गां जेजू. अर्गां जेजू. मगळाप जेजू. मगळाप जेजू. स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. आराधन जेजू. आराधन जेजू. हालेलुया. हालेलुया. मगळ बाबडी नम सगळीं दिमी घालया. सोमयाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. हो आशिर्वाद म्हाका मात्र न्ही, तुका मात्र न्ही, अख्ख्या परजेक, अख्ख्या संवसारा पुरसो तो आशिर्वाद मुजो करून घेवया आनी जी कोणाक हांव भेटता तांकां तो आशिर्वाद आमी दिवची जावया. सगळीं आमी दिमी घालून हो आशिर्वादाचें गीत आमी गावचें. Sacramentam sahasranamam koruya purvinya rupa bodla novyo viti adarya solvodvecha astatvishya mavatache molivya जशें बापा तशेंच पुता उल्हास आनी स्तुती जावं पदवी महिमा सजना सजना एकाच ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांयच्या स्पिरितान समसमी नावार्ता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, या विचित्र सक्रामेंताक तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणे सवळ सदांच आमचे देव बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरा मान करून देन आमकां भोवो कर, जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. मंगळ भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या मंगळाराच्या दिसा ह्या पुणतळार जावच्या ह्या नवेनाच्या मिसांत, नवेनांत सक्रामेंताच्या आराधनांत वांटेली जावन साजुदा मुखांतर देवाची भरपूर आशिर्वादां सोडून घेतलेल्या तुमकां अभिनंदन पडयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या सर्व कुटुंबाच्या सन्यांचेर आमी मागता. देव बरें करूं म्हणटा. प्रति रितीन बाप रावला पसून त्या भोवमोगान वरती सेवा संगीत करून ते दिवन आसात. ह्या संगीता मुखांतर जायते मागोवंक आमकां ते कुमो करून आसात. बाप रावलाक देव बरें करूं म्हणटा आसतना ही सगळी मांडावळ करता आमचो भाव जॉयसन, ताचोय आमी उपकार बावडटा. हांगासर जावचें मीस नव्यान तशें सक्रामेंताच्या आराधन तुमच्या घरांनी मध्यान मुखांतर पावोवंक कुमो करची आमचे मोगाचे भाव विनोद गंगोळ्ळी आनी अविनाश गंगोळ्ळी हांचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. दिव्यवाणी लायव्ह म्हणल्यार यूट्यूब चॅनलार दिसपडटें देवाचें उतर, मिसाचें बलिदान, सक्रामेंताचें आराधन, नवेना, मागणें, आमोरी तेर्स निरंतरी ते दिवन आसात. अशें ह्या संदिग्ध परिस्थितीन कश्टतल्या संवसारांत लोकांक आत्मीय रितीन एक नवो बरवसो दिवच्या वावरांत ते मेतेर जावन आसात. तांकां आमी अभिनंदन पडयता. देवाचे विस्तार आशिर्वादां तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. आमी तुमचे पासत मागता, तुमी आमचे पासत निरंतर मागा म्हूण आमी विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. देवाची भरपूर आशिर्वादां आमी मागता. उबी रावया. सक्रामेंत भितर दवरतना भक्तीन आमी नमन करया. तूं काळजाच्या गोड्या म्हज्या नमन तुका भरभोस आमच्या माय म्हयन्याची दुलोराणी चेनान तुज्या लातां माये दाबाशिका आमकां देणे ओतमोराची कापाविणे पोर्तून आमी पडनाशे आजा सारकी जिंजियेशे. मगळ भाव भयणीनो, येवच्या आयतारा आमी पेंतेकोस्ताची परब आचरण करता वा पवित्र आत्म्याची येण्याची परब आमी संभ्रमता. ह्या परबेक तयार जावन आदल्या शुक्रारा जावन 9 दिसांचे नव्यान यूट्यूब दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलार आमी सुरू केलां. ह्या नव्यानांत वांटेली जावंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. हर एका दिसा सकाळीं 8 वरार हे नव्यान पवित्र आत्म्याच्या मनाक आमी आसा केलां. कथोलीक करिस्मॅटीक संचलन मंगळूर देसीस हाच्या मुखेलपणाखाल ह्या नव्यानाची मांडावळ आमी केल्या. 9 दिसांच्या नव्यान आदल्या शुक्रारा तावन येवच्या शनवारा पर्यंत हें नव्यान आसा. सकाळीं 8 वरार दिव्यवाणी यूट्यूब चॅनलार, दिव्यवाणी लायव्ह म्हणल्यार यूट्यूब चॅनलार हें नव्यान आसा, तें तुमी पळोवचें. मंगळाराचें आनी आयताराचें लगभग सुमार 10 साडे 10 वरार हें नव्यान आसतलें, तें तुमी मतीन दवरचें. आनी उपरांत येवच्या आयतारा पेंतेकोस्ताची दबाजी परब आमी आचरण करतले. ह्या संभ्रमी मिसाकी तुमकां आमी मोगाचें आपोवणें दिता. सगळीं सांगात मेळया. पवित्र आत्म्याची मजत, पवित्र आत्म्याची कृपा निरंतर आमची जोड घेवन आमी उर्बेवंत जावंक, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भरलेले जावंक देवाचो आदार कृपा विशेष करून पवित्र आत्म्या तावन आमी मागया. मुगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मोरी आशिर्वादी आमकां. मगेन गुरुसाचे गुरुवेन नियोर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.